Women's groups and activists protested against the government's move to enhance liquor sale timings to pre-dawn hour of 4 a.m. in a rally held in the capital city on Monday. Sabina Martins of Bailansa Saath, Goa's most popular women's rights group, held a rollback bar timing campaign. "We'll have drunken men coming home at wee hours, disturbing the sleep of the family and neighbors. Drunken fights will cause insecurity, as demonstrated by the sword attack," said Martins, referring to the Easter Sunday issue outside a popular Panjim pub. Under pressure from women's group and civil society from his constituency, Parrikar has been forced to review his decision to allow bars open till 4 a.m., but not before taking a trademark swipe at the protesting women's groups. The Parrikar-led government has already notified rules to grant liquor vending licenses in 5 municipal areas and several coastal villages, which will allow sale of liquor till 4 a.m. तर शक्य आसा जरी तांकां एक्सायज रेव्हेन्यू मेळ्ळो तरी सुद्दां हे दिवडले इतली लोकांक बरी तरेन हे करचें तें अशक्य आनी सगळेच एक तरेचे डिस्टर्ब जाता समाजच ताजे खातीर आमी मागतात की हांगा तो तांणी टायमींग जे तांणी बदलायला ते 11 वाजेपर्यंतच उरूंक जाय. हांगा जमल्यात एकूच हेतू घेऊन की जी बाराचो नवो सरकाराचो नोटिफिकेशन जी पास केला की बाराचो टायमींग 4 पर्यंत ओपन उक्ती आसचे आणि कझिनोन 24 आवर्स बार उक्ती आसचे हाजेर आमचो स्ट्रॉंग म्हणजे एक निषेध मारपाक आमी आयज हो चळवळ आयज सुरू करतात. पावन भयणीनो, म्हाका दिसता तरी की सरकारान जेन्ना हो प्रयत्न घेतला की असलो नोटिफिकेशन भायर काडचो म्हणून की गव्हर्मेंट हॅज नॉट फॅक्टर्ड इन द सोशल कॉस्ट आनी हे आमकां दिसता हातांच न्हू पूण म्हाका सगळीं आमी चळवळीन जी हाज्या आदी पार्टिसिपेट केल्ली आसा की आमचो सरकाराचो पर्यटन पॉलिसी हो लोकांनी निषेध मारून म्हाका दिसता आमी सारकी थकल्यात. कित्याक हो सरकाराचो पर्यटन पॉलिसी आदी साकून असोच आसलो की पयशे जाय आमकां, पैशा खातीर आपूण कितेंच करतलो. And towards this attitude that tourism, in the name of tourism, in the name of revenue, government is willing to do anything. We have seen that government has been promoting this concept called bar culture. कोणाकूच जरी तर तुम्ही गोंयान कित्याक येता, पर्यटकाक जरी तर तुम्ही विचारता कित्याक येता, तेन्ना सगळ्यांक खबर आहा की 2 गोष्टी गोंयांक आमी फेमस. एक म्हणजे सोरो, दुसरी म्हणजे बायलां. आणि परत आमी बायलां एकठांय जाता की हाजेर असलो सरकाराचे पॉलिसीचेर निषेध मारूं. We do not want Goa to be promoted as one big alcohol state, as one state which is famous for freely available women. पण आमकां पेपरार तरेन दिसती पडटा की बार कल्चर म्हणून, आता बार गर्ल्स म्हणून कडे तुम्ही सगळ्यांनी आयकलां आसतलें. बार गर्ल्साचे मिनींग आमी गोंयान तरी केन्ना आयकूंक नासली. आता हे बार गर्ल्स म्हणजे कितें? फकत आसता बारां, खूब तरेन कलांगूट बी पेपरान येता की ती चोडवां फकत आसतात. सगळे जी कस्टमर येता बारान तांकां कशे तरेन बुलोवन आनी सोरो पिवपाक आनी त्यांची सेल्स वाडोवचे खातीर. सो दिस कॉन्सेप्ट ऑफ बार गर्ल्स हू आर enticing customers for the sole purpose of consuming more alcohol is a new concept in Goa, and I think we have to be aware that this is slowly seeping in and it's becoming very much part of the whole tourism scene. हेच्या आदी सरकारान पैशाच्या नावान in the name of revenue has been promoting casinos, golf courses, marinas, 5-star hotels, prostitution in the name of massage parlors, and every time argument असोच आहा की पैसे जाय म्हणून. पण is the government counting social cost? तुम्ही सगळी जाण आसतली आणि आमी केन्ना खूप ताड्यो मारतात की आमच्या सरकारान विधवा बायलांक स्कीम काढल्यात म्हणून. यंग विडोज आर गिवन सम 2000 रुपीज at the end of the month and we are happy with it. किंवा बेबदिकाय हो एक खूप गंभीर विषय जावन आसा आणि ह्या विशयाबद्दल आज इतली मोठी चळवळ
बाय सबिनान उबी केली हाच्या बद्दल तुमकां आनी सगळ्यांनी जी पळय जी उबी केल्या हाका लागून तुमकां सामकी व्हड उणवणीत परबी आनी अशाच तरेन तुमी एकजूट जावन ह्या गंभीर विशयाचेर अशेच तरेन भासाभास चालू दवरतले अशें हांव आवडयतां. तुमच्या समोर आज एक दोतोर ह्या नात्यान उबो आसा. आज एक दोतोर म्हणून आमी पळयतात की सोऱ्याक लागून कितलींशीं दुयेंसां जातात, कितल्या तरेचे परिणाम जातात. सोरो हो जो मनीस घेता ताका बेबदो करता, तशेंच जी पळय तांची फामील आसता, जी तांची भुरगीं बायल किंवा आवय आसता, तांकांय तितलेच तरेन एक तरेची बेबदिकायच करून सोडटा. माझी म्हणणी आसा की आतां म्हाज्या कावन्सिलींग सेंटरान खूपच बायलो विमेन अल्कोहोलिक्स आर कमिंग. आतां हे पळय अशें फ्री सगळं पेट्रोल पंपाचेर दिता, टिकेटी फ्री आसा, नायट क्लब एट द बीच, पार्टी टायम, लेडीज फ्री ड्रिंक, असली पेपरां फ्री आसा, हेका दितात पेट्रोल पंपाचेर. हाचेर तूं पयशे जाल्यार सगळ्यो बायलो पार्टीज करतात आनी तांकां फ्री ड्रिंक अशें म्हणून पब्स आपयतात. सगळे भयणांनी तुमकां सगळे आतां हे दुयेंसा बद्दल तुमकां सगळें कळ्ळें की एक बेबदेपण हें केदें व्हडलें दुयेंस आसा तें. आनी आमी हाच्या बद्दल आनी कितले हे चळवळीक लागला आनी हे दुयेंसा झुजता आमी कशे तरेन. आतां मेन म्हणजे आजचो हे मेन फोकस आसा टॉपिकाचेर की गव्हर्मेंटान जे बार टायमींग 11 वरांच्यान सकाळी फांतोळी 4 वरांचेर पर्यंत उक्तें दवरला. आतां तुमी आतां सगळे भयणांनो आतां बायलांचेर हो कितलो परिणाम पडटा तुमी आतां विचार करात. एक बायल दीसभर घरचें काम करून एक न्हिदता ती कामाक सामकी थकून सुशेग घेवपाक पूण आश येता ती न्हिदपाक आनी फांतोळी ताचो घोव येता हातान सोरो पिवन. म्हणजे आनी घरान भुरगीं आसा तांचो अभ्यासाचेर कितें इफेक्ट पडटा आनी मागीर कितें जाता आनी ती भुरगीं कितें करता सकाळीं तांकां इस्कॉलाक सुद्दां वचपाक वेळ जाता आनी हे भुरगे मागीर फुडें हे जावन रागिश्ट कशे तांचे एटिट्यूडूय एक वेगळेंच जाता आनी सामके चिडचिडे कशे. आनी फुडें वचून मागीर कितें करता आमी भुरग्यांक कावन्सिलींग आसता थंय व्हरता. सगळ्यान पयलीं प्रश्न कितें विचारता घरांतलें वातावरण